हे कितें रुमर्स चल्ले पळय ते सगळें फेक आसा. आयज जे तुमी कितें म्हटलां पळय गोविंद गावडेन तशें हेणें बाब आमच्या म्हणलें राजून म्हणलें की तो नाल्ला भायल्यान कठोर आसा. एक नेतो म्हणल्यार न्ही खणकर नेतो म्हणल्यार ताका भायल्यान कठोर रावचो पडटा. थोडे कडेन ताका स्ट्रिक्ट रावचो पडटा. जसो बापूय भुरग्याक तापयता पळय तसो एकदां ताका आपलो कठोरता दाखोवची पडटा. आनी ती थोड्यांक खपना. कित्याक तो बारीक समाजाच्यान वयर सरलेलो मनीस. तो दुसऱ्या समाजाक उच्च समाजाक तो नाका आसा. हें सगळें राजकारण दिसून येता. आनी हें परत एकदां सांगता हें राजकारण हें बरें न्ही. आमकां राजकारण आमी सदांच भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसा. हो गोमंतक बहुजन महासंघ भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसा. पूण जेन्ना आमचे लिडर तुमच्या वांगडा आसा तेन्ना आमी तुमच्या वांगडा आसा. जेन्ना आमच्या लिडराक तुमी हात घालतले तेन्ना तुमी समजू नाका की आमी तुमच्या वांगडा रावतले म्हणून. सो आमी तुमकां परत एकदां म्हाजी कळकळीची विनंती आसा सीएमाक बाब प्रमोद सावंताक तशेंच पार्टी प्रेसिडेंटाक बाब दामू नायकाक की हेजेर बरी दखल घेवची आनी बरो विचार करचो. कित्याक हें नेतृत्व आसा फक्त हो आवाज आसा हो गोमंतक बहुजन महासंघाचो आवाज आसा. गोविंद गावडे हो फक्त एकटो ना हो आख्खो गोंयचो आवाज जावन आसा. सो तेजो आवाज बंद करचो न्हू ही कळकळीची विनंती. हेज्या बाबतींत तुमी मुख्यमंत्र्याक कितें डेलिगेशन पावसान मेळपाचें आहा रिगार्डींग दीस एपिसोड? कित्याक आमकां दिसना की हो इशू इतलो जातलो आसलो अशें आमी केन्ना धरून नाशिल्लें. पूण हेजेर राजकारण हें भलत्याच एंगलान गेल्लें आसा. गरजूच नासतना जेन्ना पळय तुमकां सांगलें पळय न्ही हो विशय तांच्या समाजा पुरतो भाशणा पुरतो आशिल्लो. पूण तेणें जें वक्तव्य त्या दिसा केल्लें पळय हें खंय तरी सीएमाक उद्देशून म्हणून नाशिल्लें. आमी ते 10 फावटी एक क्लीप आयकलां. तेणें फक्त तें वक्तव्य कितें केल्लें पळय तेणें फक्त कितें म्हणलां खंय कितें जाता हें जावचें न्हू होच उद्देश आशिल्लो. आनी जी कामां आसा ती सरकार दरबारी सरळ रितीन जावची होच उद्देश आशिल्लो. पूण खंय तरी एक एग्जाम्पल दिवचें पडटा म्हणून ताणें तितलेंच पडिल्लें. सो हो तो खंय तरी लोकांनी न्ही ते बेश्टोच कितें सूट धरता कितें धरता आनी ताका खंयच्या खंय व्हरता पळय हो तसो विशय धरलेलो आसा. आनी हर एक टायमार कितेंय जालें न्ही फक्त गोविंद गावडे दिसता. बाकीच्या आख्ख्या गोंयांत इतली चळवळी इतल्यो ज्यो इश्यूज आसा जेचेर खरेंच लोकांचें लक्ष वचूंक जाय थंय कोणूच दिनात. फक्त गोविंद गावडेच कित्याक दिसता होय आमकां प्रश्न पडलेलो. तुमी म्हणटा ताका टार्गेट केला 100% दिसता. परत हो आयचो गेली कितली वर्सां आमी पळयता. कित्याक तो एक खणकर नेतृत्व जावन आसा ते फुडें खंय तरी फुडें पावतले आनी तेजो आवाज चिड्डुपाची एक तरतूद चल्लेली आसा. नमस्कार, म्हजें नांव विजय केळुस्कर. आयज आमी हांगा जमल्या कित्याक जी कॉन्ट्रोवर्सी चालू आसा जे दिसा बाब मिनिस्टर गोविंद गावडेन जें वक्तव्य केल्लें 25 मेक तेंच्या प्रेरणा दिसा तेजेर जायत्यो घडामोडी घडल्यो. नाका आसलेले लोक तेजेर नाका आसलेले कमेंट करतात. खरें पळोवपाक वचत जाल्यार तें वक्तव्य तेंच्या समाजा पुरतेंच आशिल्लें. त्या वक्तव्याचेर इतलें व्हडलें राजकारण करपाची कांयच गरज नाशिल्ली. फक्त गोविंद गावडे हें नांव आयकून लोक राजकारण करतात. आयज तुमकां सांगपाक म्हाका अभिमान दिसता की हो मंच आनी गोमंतक बहुजन महासंघाचो हो प्रपंच एकठांय हाडपाक बाब गोविंद गावडेचो एक खारीचो वांटो आसा. आयज हो गोमंतक बहुजन महासंघ आमी कित्याक तेज्या फाटल्यान रावल्या? कित्याक गेल्या कित्येक वर्सां हो मिनिस्टर फक्त मिनिस्टर आसतनाच न्हय तर जेन्ना तो उटाच्या कार्यकर्तीन काम करतालो तेन्नाच्यान तो एक आम आदमी म्हणून आशिल्लो. आनी तेन्नाच्यान तेणें हर एक जेणें फक्त आपलो एसटी समाज म्हणून पळयलो ना तेणें बहुजन महासंघ म्हणून तो सदांच फाटल्यान रावलो. आयज आमकां कसलीय समज कसली एक दूख जाता कितेंय जाता जाल्यार आमी कागाळ घेवन तेजे कडेन वयता. आनी तो आयज आमच्या समाजाचे सगळ्या बहुजनांचे सगळ्यांचे ते कागाळ घेवन तो सीएमा कडेन वचून गव्हर्मेंटा कडेन आमकां तेजो सवलत दिता आमचे पाठपुरावो करता. आयज असलो नेतो लोकांक नाका जाल्लो आसा. थोडे मोजकेच लोक आसा जे राजकारण करता आनी खंय तरी न्ही ह्या बहुजनाचें एक नेतृत्व हिसकावून घेवपाचें काम चालू आसा. आतां सांगपाक इतलें आसा की थोड्या लोकांक जे मोजकेच लोक आसा पळय त्यांच्या दोळ्यान स्वताचे मुसळ आसा पूण तें तांकां दिसना. पूण दुसऱ्याच्या दोळ्यांचे कुसळ दिसता. सो आमकां आयज त्यांच्या दोळ्यांचे मुसळ तांकां दाखोवपाची गरज आसा. जेणे करून त्यांची अस्तित्व तांकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हांव तुमकां परत एकदां सांगता हो गोमंतक बहुजन महासंघ कमीत कमी आमी 60 ते 70% गोंयची जनता ही गोमंतक बहुजन महासंघाच्या अंडर येता.
24 जाती आसा आमी हांगा. आयज आमी तेंच्या फाटल्यान खंबीर उबे आसात आनी कोणेच अशें खंय चिंतचें न्ही की गोविंद गावडे खंय तरी दुखापत जातली ही आमी खपोवन घेवचें ना. इतलेंच सांगून हांव म्हाजें भाशण